चिट्ठी मंदिर जो आसा तेणे वेवस्थीत आमकां मार्गदर्शन केलें आनी जे कितें आमकां हें आसा सवलती जाय किंवां आमकां मदत जाय तें सदांच आमचें हांगा आसतलें आनी ते बरें आमकां संस्था बरें चिट्ठी मेळ आमकां देशाक आनी गोंयचें तेजें प्रेम आसा आनी गोंयचे मुख्यमंत्र्यांनी तेका सगळें तेणें सांगलें आनी त्या बाबडीन ताणें विचार मुखार दवरले गोंयचे लोकांचे मुखार दवरले आनी सदांच तेंचो आमचो प्रेम आसा जसो प्राण विश्व आसा तसो शेतकी मंत्र्याचो आपलो आमचे गोंयचे प्रेम आसा आनी तेणी असंच दवरचे आनी गोंयच्या शेतकऱ्या तेका जास्तीत जास्त लाभ सर इवन जे लॉस जाल्या पळय शेतकऱ्यांक पावसान ताणें म्हणला पळय तरी पण लॉस जाल्या तेजे आमची कमिटी हे गेल्ले आसा भोंवता सगळे कडेन आमच्या डिपार्टमेंटाचे लोक सगळे कडेन भोंवतात आनी सद्या जे शेतकऱ्यांक कोण कोण नुकसान इतलें जालां तेंकां नुकसान Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications.